हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर IIT सारको गोंयचो हॉट मुद्दो. कळशा फाटल्यान जर आयज हॉट मुद्दो आसा जाल्यार IIT मेळावलीच्या लोकांनी IITक धांवडून घातली. मेळावलीच्या लोकांनी IITक धांवडून घातली. त्या लोकांक मारले सुद्दां. म्हाका जर मेळावलीचे लोक मेळले न्हू, मेळावलीचे लोक आनी ST कम्युनिटीचे लोक जर म्हाका मुरगांवन आनी वास्कोन मेळले, कळसो हांव 1 म्हयन्यान बंद करतलो आसलो. आंदोलन करपी लोक जाय रे. हे आंदोलन करपी लोक आसा म्हणून आयज हे गोंय वाचोन आसा. हे आंदोलन करपी लोक आसलेले म्हणून गोंय मुक्त जालें न्हू. कितें सो आयज आमकां आंदोलन करपी लोक जाय. मेळावली सारके लोक जाय, सांगेकारां सारके लोक जाय, काणकोणकारां सारके लोक जाय. आयज कोडार खांडेपारा जे लोक झगडटा तेंच्या सारके लोक जाय. आमकां जिद्दी लोक जाय जे दातान धरलेले सोडचे ना. आयज IIT 4थ्या गांवांत पावली. बारीकशी कविता बरयल्या वाचून दाखयता. IIT रडपाक लागली. कवितेचें नांव IIT रडपाक लागली. पयलीं IIT मेळावली पावली, लोकांनी तिका धांवडून घातली. पयलीं IIT मेळावली पावली, लोकांनी तिका धांवडून घातली. बायलां भुरगीं आंदोलनांक बसलीं. राजकारण्याची खेळी फसली. जमीन खावपाची मोठी प्लॅनिंग आसली. लोकांनी घुसपट घातली. राजकारण्यांक सकयल घालची पडली तकली. जनतेन तांकां तेंची लायकी दाखयली. एकजुटीन मेळावलीच्या लोकांनी रानां शेतां वाचयलीं. अशी करून IITक धांवडून घातली. साखळे बसोन ती रडपाक लागली. आतां हांव खंय वचों म्हणपाक लागली. मंत्र्याक बुरशे गाळी मारपाक लागली. तुमच्या खातीर आपूण त्रासान पडली म्हणून भळा रडपाक लागली. रडत IIT सांग्या पावली. यो तुका दाखयता म्हणून सांग्याची जनता रावली. घरांनी मिटींग घेवन सरकारा विरुद्ध भाशणां ठोकली. भाशणां आयकून सांग्याची IIT पळत सुटली. सांगेकारांची भाशणां आयकून IIT पळत सुटली. पळटा IIT काणकोण पावली. काणकोणकारांक ती आयतीच सांपडली. हांगा आपली दाळ खपपाक ना, तेणी परिस्थिती जाणून घेतली. लोक उलोवपाच्या पयलींच ती पळत सुटली. थोडो तेंप ती खंय तरी वचोन गुपचूप बसली. कालूच एक खबर आयकली. कोणी तरी कोडार गांवांत तिका पळयली. साटली पोटली घेवन ती खांडेपाराच्यान वयताना दिसली. तिका पळयतकूच लोकांनी मिटींग घेतली. आमकां IIT नाका म्हणून एक जाली सगळीं. हें आयकून सरकारांतल्या मंत्र्यान उडयली तकली. अरे सायबा, आमचे कडेन तशी जमीन आसली जाल्यार खरेंच आमकां IIT जाय आसली. पूण आमची बरी जमीन काडून इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशनाक विकली. इरिगेशन कमांडांतली जागा कन्वर्ट करून कसिनो लॉबीक विकली. इरिगेशन कमांडांतली जागा धारगळी पेडण्या काडून कसिनो लॉबीक विकली. आतां उरलीं शेतां रानां ती तुमकां काबार करीनशी दिसली. तुमची राजकारण्याची सुटल्या तकली. तुमी इज्जत आबरू काडून दिल्लीकारांक विकली. सरकाराचे खबरी आयकून IIT म्हणपाक लागली. अरे पाड पडलेल्यान दुखपाक लागली म्हाजी तकली. तुमची ही नाटकां पळोवन हांव आतां थकली. लोकांचे गाळी खावन आवट जाली म्हाजी तकली. लोकांक नाका जाल्यार कित्याक तूं करता नाटकां इतली. म्हणून ती थंय रडपाक बसली. म्हाका महाराष्ट्रान वचपाक जाय म्हणपाक लागली. झाडांचो श्राप घेवन म्हाका हांगा रावपाक नाका. जाग्या वयल्या देवांचो श्राप घेवन म्हाका हांगा रावपाक नाका.
IIT म्हणपाक लागली झाडांचो श्राप घेवन म्हाका हांगा रावपाक नाका, जाग्या वयल्या देवांचो श्राप घेवन म्हाका हांगा रावपाक नाका, पशु पक्ष्यांक बेघर करून म्हाका हांगा रावपाक नाका, जनावरांक रस्त्यार हाडून तेंच्या घरान म्हाका रावपाक नाका, जनावरांक रस्त्यार हाडून त्या जनावरांच्या घरान म्हाका हांगा रावपाक नाका, राजकारण्याचें पोट भरपाक म्हाजो बळी दिवं नाका. IIT म्हणपाक लागली राजकारण्याचें पोट भरपाक म्हाजो बळी दिवं नाका, राजकारण्याचें पोट भरपाक म्हाजो बळी दिवं नाका. जर लोकांक नाका जाल्यार जबरदस्तीन म्हाका हांगा थेवू नाका, जर लोकांक नाका जाल्यार जबरदस्तीन म्हाका हांगा थेवू नाका. मोपाच्या गांवा सारकी परिस्थिती परत आनी खंय करूं नाका. मोपा एअरपोर्ट हाडून लोकांक जशें तुमी फटयले तशी परिस्थिती आनी खंय करूं नाका. गांवच्या लोकांक गाराणें घालून तुमचे रक्ताचे पाणी जावन तुमी वचो म्हणून सांगणें करपाक लावं नाका, सांगणें करपाक लावं नाका. कितें जर गोंयच्या लोकांक आपले जमिनी दिवपाचे ना, रानां शेतां डोंगर न्हंय बांय झरे वाचोवपाचे आसा जाल्यार सरकाराक कितें रे प्रॉब्लम आसा. ती IIT आनी खंय तरी आमचे शेजारी स्टेट आहा न्हू, महाराष्ट्र कर्नाटका, थंय घालुनी तांकां. कितें प्रॉब्लम आसा. तुमची पोटां भरपाक जाय, तुमकां हें मेळपाक जाय, रापा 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 म्हणून ही सगळीं नाटकां. कितें आमकां IIT नाका. आमी कोडार गांवांच्या लोकांक जे एक्टिविस्ट आहा ते सगळे सपोर्ट करतले. देव बरें करूं.